सगळ्यांक येवकार. आयज लायव्ह येवन दिसलें आनी लायव्ह येवपाचें एक रिजन म्हटल्यार आज सारके 4 दीस उरल्या इलेक्शनाक आनी तुमच्या दारांनी तशेंच प्रत्येक जाण खंयचे खंयचे पार्टीचे तुमच्या दारां येत आसात आनी एक एक तुमच्या मुखार विजन दवरीत आसात. पूण आयज जे मडकयचे ते लोकांक एक सांगपा लागून एक हो व्हिडिओ करता जावं कित्याक आमकां हितून इलेक्शनान खंय तरी आयज देंवचें पडलें, भुरग्यांक खंय तरी देंवचें पडलें हितून. तर आयज आमी आमच्या भुरग्यांक लागून देवना, जाल्यार आमच्या खातीर कोण आसा? खंयची पार्टी अशी आहा ती आमकां गोंयकारां लागून वावरता? इतले सगळे तुमच्या खातीर जे गोंयाक लागून एक आर्जीन केलें, अशी खंयची पार्टी आहा तेणी तुमकां लागून केला हे विथीन दीस शॉर्ट टायम? मडकय भागान कितलेशे भुरगे शिकलेले आसा आयज, अक्षरशः बेकार आसात. ह्या इलेक्शनाच्या 3 म्हयन्यान खंय तरी तेंचे कोण सांगता जॉबा लायतले म्हणटा, दारां यो म्हणटा, आपल्या वांगडा भोव म्हणटा, जॉबा लायतले म्हणटा आनी खंय लायतले म्हणटा. पूण ही कामां कसलीच जायना तेंची. जा तेंकां कोण आपल्या वांगडा आपयना की तेंची खंय तरी एक तेंकां खंय तरी कितें मेळोन दिवचें म्हणून. पूण जे आपल्या वांगडा फक्त भोंवपाक आपयता, फक्त इलेक्शना पुरतीच. मडकयच्यान सुरवात करता. मडकय येदी व्हडली IDC आहा, तितून आमचे भुरगे कितले जाण कामाक आसा हें तुमी केन्ना पळयलां? आयज शिव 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 करता तुमी. ह्या शिवान कितें केलां तुमकां लागून? ह्या धवळीकारान कितें केलां तुमकां लागून? हेणें केलां, हे गाट्यांक हाडल्या, ओबाशीर कोण आनी कोण हेंकां हाडलां, फक्त व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट तेंकां दिला आनी लोकांक त्रासांक घातल्या. अर्दे कडेन रिटेनिंग वॉल बांदलेलेच ना पूण तेजेर पयशे खाल्या. हो आमचो कश्टाचो पयसो हेंच्यांनी खावन उडयल्लो आसा. तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकयता खरें, कोण ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करता, कोण M.Com करता, पूण हेंकां कसले जॉब मेळटा? आयज सगळे भुरगे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा. जे कोणाक लायले ते सुद्दां, आनी ते सुद्दां आयज उठाबशी काडटा थंय वचोन ते आमच्या फुड्यान सुद्दां येवन म्हणटा आमकां केन्ना फिक्स करतले, केन्ना कामाक लायतले, आमी तुमच्या वांगडा भोंवपाक शकना, आमी तुमच्या वांगडा भोंवता ते दिसत जाल्यार आमकां परत आनी कोणी कितें करीत जाल्यार हे सगळे युती करून आयज आमकां त्रासांक घालतले. पूण तुमी हेंचे हितून पडपा जाय न्ही. ह्या हितून तरी ह्या इलेक्शनाचेर आयज तरी तुमी तेंच्या वांगडा तेंकां हेंच करपाक जायना. इतली पाड आमची सिस्टम करून दवरले हेंच्यांनी. ना आमकां जागे घेतले जाल्यार आमच्यान कापासतात ना मुखार आसा तुमच्यान. आयज मडकय भागान एक असो जागो उरलेलो ना तो आमच्यान घेवपाक सारको. हे व्हडले व्हडले दोंगर हे धवळीकारान आपल्या नांवार करून दवरल्यात. तुमकां कितें दिलो तेंच्यांनी? हे आयज कोण पट्टेवाले पट्टो घालून तेंच्या वांगडा भोंवता पळय, हेंकां कितें दिलें तेणें बाबा तुका जागो घे म्हणून? तुमी खंयच्या आदाराचेर तेजो प्रचार करून भोंवतात थंय? एक 500 रुपया लागून 500 रुपयाची नोट तुमची इलेक्शना पयलीं मोडून वयतली. तेजे नंतर कितें? तीच सिस्टम परत चालू जातली. तुमी तेजे फाटल्यान तुमी तेंच्या दारान बाबा म्हाका हें दी तें दी, हो कांयच दिवपा न्ही तुमकां. आयज यो फाल्यां यो पर यो हें चालू उरतलें. आनी ती लाचारी सिस्टम तुमी चालू दवरूं सोदता. ही खंय तरी आमी काबार करपाचो प्रयत्न करता, आमच्या भुरग्यांक समजोवपाक ट्राय करता, तांकां खंयचे एक बरे मार्गार व्हरपाक ट्राय करता, जाल्यार तुमी तांकां त्याच शिवां कडेन व्हरोन दवरतात थंय. केन्ना सुदारताले तुमी? आयज आमच्या आवय बापायन आमकां शिकयल्ली हे पयलीं जाल्यार आयज ही प्रसंग येवपा नाशिल्लो. आमकां भायर सरपाचो प्रसंग आयज येवपा नाशिल्लो. आयज आमी युनायट आशिल्ले जाल्यार हे खंय तरी आमचेर आयज अन्याय करपा नाशिल्ले, आपल्या दारां हाडून आमकां बसोवपा नाशिल्ले. विचार करा तकलेन. ढवळीकार कितें आहा ढवळीकार? पावर आसा आमचे कडेन, लोकां कडेन आमचे कडेन पावर आसा. आमी जाय ताका निवडून हाडूंक शकता. आमची युनिटी जावपा जाय. हीच युनिटी करपाक आयज रेव्होल्युशनरी गोवन मुखार सरल्या. प्रत्येक वाड्यार तो असो भुरगो जावपा जाय, तो आपूण स्वता आपल्या पांयांचेर खंय तरी घर बांदतलो आपल्या, जाल्यार आपल्या फॅमिलीक पोसतलो. पूण तुमी आपल्या आवय बापायकूच त्याच्या पांया कडेन धाडटात. तुमकां न्ही अर्थ आसा हितून?
आयज हो टायम येयल्लो आसा. आमी प्रत्येक टायम म्हणटा आमकां पॉलिटिक्स नाका, पॉलिटिक्सान बरें न्ही, पॉलिटिक्स पूण ह्याच पॉलिटिक्साचेर तुमचे सगळे जॉब डिपेंड, तुमकां जॉब दिवपाचे की ना दिवपाचे हे डिपेंड जाता, जागे दिवपाचे की ना दिवपाचे हे सगळे तेजेर आसता. सगळ्यो गजाली हे पॉलिटिक्साचेरूच आसता. पूण आमी केन्ना विचार करना बाबा आपले वोट कोणाक मारता तेजो फायदो कोणाक जातलो. आयज प्रत्येक पावटी हे आमदार आमच्या दारान येता. आयज तो ढवळीकार कोणाल्या दारां एकट्या तरी दारां भोंवला? भावा धाडला तेका लोकांच्या दारांनी कितें करपाक? आनी खंयच्या आशेन तुमी तेका आयज वोटींग मारता? आयज तो टीएमसीक जॉयन जाला. तिका ती दिदी कोण ती गेली ती आतां हे टीएमसीची, तिका ती पिवपाचे की शिपोडपाचे तेच खबर ना, आनी तुमी तेका वोटींग करतले? हे सगळे हांगा हाडून दवरतले आनी जे आमचे कंपनीन आमच्या भुरग्यांक जॉब आयज मेळपा जाय ते भायल्या लोकांक मेळटा. पूण आयज आमी तेच्या दारान वयता, एकदां तरी तेणें आमकां कोणा कंपनीन धाडला, प्रायवेट कंपनी, अमको सॅलरीचो जॉब तुका दिता बाबा, तूं बेकार आसा न्ही. पूण हेणें कितें करून दवरला? जे कोण तेच्या दारां वयता, कोणा आपल्या दारां बसयल्यार, कोणा बाट निवळ करपाक लायला, कोणा गाडी पुसपाक दवरल्या, ही खंय तरी लाचारी बंद जावपाक जाय. आमची भुरगीं शिकलेले आहा, आवय बापूय शिकलेले आहा, पूण तुमी तेंच्या दारान धाडटले भुरग्यांक ह्या मुखार? ह्या फाटल्या 5 वर्सान हेंच्यांनी फाटल्या 5 वर्सान ह्या आमदारान कोणाकूच कामां लावना. मुखार लायतलो म्हणून तुमी आशेन ताका वोट करतले ह्या फावटी? चितात मातशें, अक्कल आसा न्ही मातशी चितात. आयज तुमी हेजेर चितिनात न्ही जाल्यार फाल्यां आमच्या भुरग्यांचें अस्तित्व काबार जातलें. ते खंय तरी नाका त्या व्यसनां लागता. आयज रेप जाता, मर्डर जाता, ह्यो आयज सगळे भायले येवन हांगा भरल्यात. विचार तरी आसा तुमकां? तुमी तांकां बिराडान दवरता हाडून, एक 5,000 लागून तुमी बिराडा दवरता. पूण फाल्यां सकाळी ते हांगा येतले, फाल्यां सकाळी गांवचे कोणाचेर कितें जालें तुमी कोणा दोशी दवरतले? आयज जे कोण कॉन्ट्रॅक्ट बेजीर आहा पूण तांकां एक सांगपाक सोदता, आयज डिस्ट्रक्शन जायत आसा आनी मडकय भागांत जाल्यार जाग्याचे जागे सामके कॉन्क्रिटायज जायत आसा. आमचो निसर्गूच सारको ना जाल्यार तुमी गव्हर्मेंट जॉब घेवन करतले कितें? येता ती सॅलरी फक्त हॉस्पिटलां मोडची पडटली. आयज तुमकां सगळ्यांक दीन दयाळ कार्ड काय कशें करून दिलां, हेल्थ कार्ड. हे हेल्थ कार्डाचो यूज तरी आमकां कितें जाता? एक फक्त ताप येयल्यारूच वचपाचें. जेका कोणाक कॅन्सर जाता आनी कितें आसात तांकां कित्याक ते कार्ड लागू जायना? हेजो केन्ना विचार केलो तुमी? फक्त जॉब जॉब जॉब, कसले जॉब दिल्या तेणें? एक सामान्य मनीस जो कोण धंदो करता ते धंदो तेजो मुखार वयना. आयज शेतां काबार जाल्या. बाबा ते शेत कोण रोयताले तांकां आयज खंय तरी मुखार काडले शेत रोवपाक, जाल्यार आयज ते खंय ना खंय शेत रोयता आशिल्ले. हेंच्यांनी जी शेतां आशिल्ली ती सुद्दां लोकांक भाड्या दिल्या, ते गाडयो पार्किंग करपाक दिल्या, नाका आशिल्ली आश्रमां हाडल्या. मडकय कोमुलदार जागो विकलो, ते हांगचो मठाक विकला. हेच चालू केलां. आनी आयज तुका सांगता हे मठ येतले आनी तेंची वोटींग करतले. फाल्यां आमची गरज तांकां पडपाना. हे प्रत्येक जाण आपलो आपलो फायदो चिंततात. हे आमदार आपले आयज आपूण, फाल्यां आपलो चेडो, परवा मागीर आनी कोण, हेंचीच फॅमिली फक्त आसा आनी कोण ना. तुमी म्हणटा आसतले कितें ढवळीकाराक कोण उडोवपाकूच शकना, ढवळीकार पडपाकूच शकना. तुमी मनानूच चिंतोन दवरला ताका उडोवपाना म्हणून, जाल्यार तो पडटलो कसो? आयज तुमी विचारता आमी तुमच्या दारां गेले तेन्ना, आमी तेन्ना तुमच्या दारां गेल्ले, तुमी आमकां म्हणटा व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट, लोक समजपाना. हांव विचारता तुमचे वोट कोणाक? तुमी समज आरजीक वोट करतले जाल्यार दुसरो मनीस कसो निवडून येवपाक शकता? दुसऱ्याचे तुमी चिंतनाका. तुमी चिंतात फाल्यां आपल्या भुरग्याचें जावं आपल्या चेडवाचें बरें जातलें की वायट जातलें, हें तुमच्या मनान पयलीं तुमी विचार करपाक जाय. काय तुमकां तीच सिस्टम परत दवरपाक जाय आमदाराच्या दारान वचून बसपाची? आयज खंय तरी हो टायम येयला हो सिस्टम चेंज करपाची. आयज आमी भायर सरना जाल्यार फाल्यां तुमी आमकां येवन म्हणपा आयला आर्जीन अशें करपा आयलें तशें करपा आशिल्लें. आयज हो आमकां लास्ट टायम दिला एक मनोज परबान, खंय तरी आमकां आयज एक अशें म्हणपाक शकता शस्त्र हातीन दिलां जें आमचे कडेन कांय नाशिल्लें, आमकां उलोवपाक जायनाशिल्लें. आयज आमी उलोवपाक शकता. एक खंय तरी आमकां तोखणाय करपाक एक तोंड दिल्लें आसा पूण देवान, पूण तेजो योग्य प्रकारे वापर कसो करपा हें मनोज परबान आमकां शिकयल्लें आहा. पूण हेजो आयज आमी फायदो करून घेयना जाल्यार फाल्यां सकाळीं सुद्दां आमची भुरगीं लाचार जातलीं. जे तुमी तांकां शिकयता बाबा तेंच्या दारान वचून पयशे घेवपाचे, हिवूय ती फॉलो करतली. हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. बीजेपीन सिलेंडर वाडयले म्हणटा आनी कोणें वाडयले म्हणटा, पूण जी बीजेपीक
अलायन्स जावन जे फॉर्म करता तेंचे सरकार हितून तोच इन्वॉल्व असता आनी शिव दयानंद भाऊसाहेब बांदोडकरालें नांव घेवन तेणें येदे व्हडले ते एमजीपीचे काबार करून उडयले आहा. काबार करून उडयल्ले आसा. भुरग्यां पळयल्या जाल्यार एक खंय तरी रडो येता. लोकांनी घरां पळयली जाल्यार तेंची पडपाक पावले. आमी जेन्ना लोकांनी दारांनी भोंवले, आगापुरा भोंवले, मुडकय भोंवले, कुणय भोंवले, तेंकां सारकें तकलेन घालूनच दवरला बाबा तुमी आनी मुखार सरनाका, तुमी फक्त आपल्या दारानूच येवन बसा म्हणून. म्हाका खबर ना तुमकां हें आतां तुमी म्हाजे बद्दल कितें चिंततले आनी कितें तें. आयज फाटले हितून हांव हेंवूय सांगपाक शकता तुका, जे पयलीं आरजीचे पयलीं आमी अशें करून मेकळे जे खंयचे एक पार्टी आसताली तेन्नाच आमकां येवजताले टुर्नामेंट करपाचें आनी कितें. आमी हेंचे कडेन डोनेशन सुद्दां घेतलेलें आहा. पूण आमकां आयज खंय तरी कळ्ळां बाबा हे डोनेशन घेवन जा टुर्नामेंट करून आमकां कसलोच फायदो ना. कसलोच फायदो ना टुर्नामेंट आनी हें करून. आयज आमकां ग्रावंड आसा एक तरी खेळपाक. मडकय परिसरांत एक खेळटलो जाल्यार भुरग्यांक ग्रावंड आसा. जो ग्रावंड आशिल्लो काशीमठार तो सुद्दां हेंच्यांनी कोणा दिलो तो सगळ्यांक खबर आहा. सगळ्यांक खेळो मेळटाले ते सुद्दां आयज मेळना. खेळटलो जाल्यार 8,000 भरून तो ग्रावंड घेवचे पडटा आमकां. तो ग्रावंड फक्त जाला फक्त एक दिवाळी साजरो करपाक, ते फोव खावपाक, आनी कांयच जावना. कितलीशींच अशे जागे आसा थंय रिटेनिंग वॉल जावपाचे आशिल्ले, थंय जावच ना. फाटल्यान एक खंय तरी एक रिटेनिंग वॉल बांदला, तो कोसळलो. तो केन्नाचो टेंडर आशिल्लो. रस्ते केन्नाचे टेंडर आशिल्ले केन्ना बांदल्यात. थोडे कडेन रस्तेच ना पूण ते टेंडर दाखयता पास जाल्ले आहा. पूण आमी कितें म्हणटा म्हाका कित्याक पडला. हो आमच्या कश्टाचो पयसो, हो टॅक्स पेयर्स मनी, हो ते यूज करता आपल्याक जाय तशें. पूण हेजो आमी विचार करना. हे बरें करता म्हणटा. कितें करता बरें? तुमकां कितें दिलां हे पत्रे घेवन तेंगेले, हे पत्रे घेवन तेंगेले जावं तेंगेले आनी कितें घेवन हे आमकां कितें पावपाचें आसा? केन्ना तुमकां सांगला बाबा तुमकां अमको स्क्वेअर मिटर जागो दिता म्हणून? हे उतर सांगला जाल्यार तुमी ताका वोट मारा वचोन. आयज दोंगराचे दोंगर हेणे विकते घेतल्याक हांगा, आनी हे सगळे भायले लोक आयज प्लॉट करून विकता. पूण तेजो हें आसता कोणा वीथ प्रूफ आहा. वीथ प्रूफ आमी येतले. हांव वीथ प्रूफ घेवन येतलो तुमचे कडेन कोणा कडेन कोणा दिल्या ते. आयज प्रत्येक गांवांत एक भुरगो शिकलेलो आहा, तेंचे कडेन टॅलंट आहा, तेंचे कडेन स्किल्स आसा, ITI केल्ली आसा. आयज त्या ITI गेल्यार अक्षरशः जल्म ना. जे आमी मॉडर्न पयलींच्या काळान आशिल्ले थंयच आसा. ते टीव्ही मोडलेले तश्योच आसा. ITI म्हणून ती नांवाक ITI करून गेल्ले भुरगे आयज बेकार आसात. कितें फायदो आहा तेंचो? हेंकां इलेक्ट्रिशियन लागता, हे कोण लागता, हे सगळे भायले हाडून भरतात हांगा. आयज मोपा एअरपोर्ट केला ते कोणा हाडून घालतले? आमच्या लोकांक दितले म्हणून जाणा तुमी फाल सकाळी येयला म्हणून. आयज खंय तरी गोल्डन चान्स आसा ह्या इलेक्शनाक तरी खंय तरी सरकार घडोवन हाडपाचो, मडकय खंय तरी बदल हाडपाचो. ज्यो केन्ना गजाली जावना त्यो गजाली घडोवन हाडपाचो. ह्यो तुमी आपल्या फॅमिलीक समजोवन सांगचें पडटलें. आयज तुमी तुमच्या फॅमिलीक समज ह्यो गजाली समजोवन सांगनात जाल्यार फाल्यां आमकां त्याच लाचारीन लढचें पडटलें. आयज कोण तेंच्या अगेन्स्ट उलयता तेंचेर फेक केसीस जाता. हेवूय जाणा म्हाजेरूय जातले म्हणून हांव भिना. हांव भितर सुद्दां पडपाक भिना. कित्याक हांव जे उलयता आमच्या लोकांक लागून उलयता. लोकांक समज तेंचेच दारां वचपाक जाय जाल्यार तेंनी अवश्य वयचें. तुमकां सुदरपाचेंच ना जाल्यार तुमी तेंचेच दारां वयचें. पूण एक तरी तुमच्या भुरग्यां बद्दल चिंता जी आयज लग्नाची जाल्ली आसा पूण तेंकां आयज तेंचें लग्न जाल्लें ना. जे कोण भुरगे आयज आसा 25-30 वर्साचे तेंकां अजून जॉब मेळ्ळें ना. तेंचो फुडार कसो घडटलो? ते जॉबाक वयतले लागतले खंय? गाय पियोनूच मरतले नाका ते व्यसना लागून. आयज ड्रग्स कसलो येयला गोंयांत. ड्रग्स येयला, माती गोबर येयला, पूण तेजेर कोण कांय विचारना. उदरगत कसली उदरगत करता हे? कसली उदरगत? 500 रुपयाची टाकयो दिवपाच्यो. ह्यो टाकयो घेवन कितें करता? समज टाकयेन सारकें आमकां 24 तास उदक तरी येता? पयलूंची पायपलायन आशिल्ली तशी येता, तेतून सुद्दां कळम भायर सरता. केन्ना पळयलें तुमी? हे सगळे गव्हर्मेंट जे कोण ऑथॉरिटीज आसा हे सगळे मेळयले आसा हितून भितूर आसा. ही खंय तरी सिस्टम काबार करतलो जाल्यार आयज तुमचो सपोर्ट जाय. एक भुरग्यान आपणें चिंतपाक जाय आपूण आरजीक वोट मारतलो, खंय तरी फुडार घडयतलो, जावं गोंयकारांक खंय तरी सालबार करतलो. आयज कोल हब जावपाचें आसा, जावं
खूब कितें हेंच्यांनी इलिगलिटी चोवले, ही खंय तरी काबार करून दवरपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक समज खंय तरी राखतलो जाल्यार आयज तुमीच कशे त्रास काडटा आसतले ते तुमीच विचार करा. फाटले 5 वर्सां तुमी कसले त्रास काडले ते विचार करा. ती तिडक काडा ह्या फावटी. आयज तुम्ही ही तिडक काडपाची गरज आसा. जे तुम्ही त्रास भोगल्यात, हे 3 म्हयने आमच्या दारान येवन आमकां अक्षरशः पिशे करता. आनी आमी पात्रांव गेलो म्हणटकीर जात्रेक वचोन तेज्या वांगडा रावता आनी खंय रावता फोटवाकडात. पूण हेजो आमचो कसलोच फायदो जायना. आमी शीव करता, पूण हे शिवांचो आमकां कितें फायदो जाता? आमच्या घरां कोण जोडटा म्हणून सगळीं उपाशी मरपाना. आमी जोडटा म्हणूनच घर चलतलें. हेजे वांगडा भोंवत जाल्यार तुमी उपाशी मरतले. हे म्हाजें लक्षांत दवरा उतर तुमी. PWD खातें आशिल्लें, डेप्युटी CM जावन गेलो तो. कितें केलें? खंय उजवाड घातलो? आपली कामां सादेली सारकी. हे टुर्नामेंट जावं हें कितें, हें केन्नाय करूं आमकां मेळटा जेन्ना आमी स्वताच्या पांयार उबे आसतले, आमच्या हातीन खंय तरी एक जॉब आसतलो, आमच्या हातीन धंदो आसतलो. हे केन्नाय आमकां घडोवन हाडपाक शकता आमी. न्ही अशें कितें आमी आमदारा कडेनूच वचपाक जाय आमकां पयशे घेवपाक एक टुर्नामेंट करूंक करतलो जाल्यार. आयज आमची चवथ करतलो जाल्यार तेजे दारां वचपाक जाय. हें ना. आयज तुमी खंयीय वयता जाल्यार आपले एक 10 रुपया दिता. शिर्डी वयतलो जाल्यार खंय वयतला, पूण परत तेका रिटर्न दिता न्ही. पूण आयज तुमी तेजे पयशांनी चवथ कित्याक साजरी करता? तेन्ना तुमकां लज दिसना? कितलेशे अशे जागे आसा हेंच्यांनी खंय तरी इलिगलिटीज चालूच दवरल्या. 25,000 वोटींग आमी कॅन्सल केली. फाटल्या टायम जेन्ना आमी म्हाज्या गांवांत स्वता हांवें थोड्याले घरांक घातली, पूण तेंकां आपल्या घरांचे जावय करपाक जाय. कोणा आपल्या खंयच्या हाडून तेंकां आपली तेंची फॅमिली गांवां हाडून दवरपाक जाय. गांवचो मनीस कोण उलयना जाल्यार तुमी विचार करा, फाल्यां सकाळीं अशें कितें घडटलें तेन्ना तुमी कितें करतले? हेंच्यांनी समज जे मायग्रंट तुमी रुमान दवरून तेंका इलेक्शन कार्ड करून दिलें जाल्यार ते मुखार तेजो फायदो कोण घेतलो? आयज कोणे तरी एक कडेन कोणा तरी बील भरपाक धाडलेलो, तेणें आपणे तेजे बिला वयल्यान खंय तरी एक झेरॉक्स कॉपी काडून इलेक्शन कार्ड करून घेतले भायल्या भायर. तेका कळो सुद्दां ना. जेन्ना तेका कळ्ळें बाबा अशें ते अमकेलें तुज्या हावस नंबरा वयल्यान असं म्हणून, तेन्ना तेणें खंय तरी कॅन्सल करून घेतलें. आयज आमकां खंयचोय जॉब घेतलो हेंचे कडल्यान जाल्यार आमकां सादे जॉब मेळटा सारके. हे विचार करा, सादे जॉब दिता आमकां सादे. आमचें शिक्षण आसता कितें आमकां जॉब मेळटा कसले? सगळ्या व्हरो PWD बोल्ल्या. जे लायकीचे आमचे कोण जॉब आसा नासूं, पूण तेंकां सगळ्या व्हरो PWD कोणाक दिल्यार जॉब सुद्दां ते चडान चड भुरगे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा. कोण 8 वर्सांनी, कोणा 20-15 वर्सां जालीं. पूण तेंकां आयज कन्फर्म करपाचें धाडून हे नाका ते आयज जॉब काडीत आसा, वेकन्सीज काडीत आहा, पूण सगळें स्क्रॅप जाता. आमकां सगळ्यांक पिशान काडटा न्ही. तुमी तेच उदरगत करतलो, शिव हें हाडटलो तें हाडटलो. कितें हाडलें शिव? जो पयलीं शिव जो भाऊ साहेब बांदोडकर शिव आनी तो वेगळे रितीन. आनी हेवूय सांगता हांव, ह्या दवडीकराचो प्रचार करपाक हांव भोवलाय बीन पयलीं. म्हाका जेन्ना दिसलें हो शिव खंय तरी दात पडलेलो शिव आसा न्ही, हो खंयच्याच कोणाक पावपाचो शिव न्ही. हो शिव आसा फक्त आपलो स्वताचो फायदो, आपले फॅमिली राजकारण पळोवपाचो आनी आपले जे कोण आसा तांकां 500 रुपया बिस्किटी उडोवपाचो हो शिव. हेकायच खंय तरी आमी न्हिदोवपाचो गरज आसा. आनी आयज आमी हेजे 500 रुपयाचे, हेजे 200 रुपयाचे जगपाची गरज ना. सगळ्यांकडे शिक्षणां, सगळे आपूण जावन कितें करपाक शकता. हेंकां कसलीच भिवपाची गरज ना. हेंकां भिवपाकूय ना. कित्याक भिवपाक जाय हेंकां? आयज मडकय सुद्दां तुमी पयलें आसतलें, कितलींशीं नुस्तें घेवन बसतात थंय. पूण तेंकां थंय गिरायक जायत ना. कित्याक जायना? हे KA पासिंग गाडी घेवन आमच्या वाठारांतल्यान भोंवता, पूण तेंकां गिरायक कशें जातलें? हेजो केन्ना विचार केला? ज्या बायलांनी ज्या चेडवांनी लाडली लक्ष्मी फॉर्म भरल्या, आपल्या खंय तरी काम जातलें, आपल्याक खंय तरी एक कितें लग्नाक मोडपा मेळटलें, ते 18 वर्साचे तेंचे फॉर्म भरलेले अजून मेरेन तांकां कांयच मेळना. आनी हे म्हणटा लाडली लक्ष्मी आमी केल्या, ती BJP म्हणटा आमी केला, हें हाडला तें हाडला. कितें कोणाक कितें फायदो जाला? कसली स्कीम? ह्यो पंचायतीन कसली स्कीम येता तुमच्या दारां पावता तरी? आमी पयलीं दिता हे पात्रावाले कॅन्डिडेट निवडून दिता, पूण हेंकां माती गोबर कांय खबर आसना.
स्कीम म्हणल्यार कितें, ताका कसले डॉक्युमेंट लागता आनी ताजो फायदो कितें. आयज EDC लोन आनी कितें लोन कसले फेसिलिटीज हे पंचायतीन हे आमच्या दारान एकदां येत ना. कित्याक आमी पिशे पयलीं हांकां निवडून हाडटा आनी आयज हेंकाच लागून ते खंय तरी आयज हो निवडून येता. हे पयलीं आमी विचार करपाक जाय, हेंकां पयलीं न्हिदोवपाक जाय. प्रत्येक टायम प्रत्येक वेळार हे येतात आनी पिशान काडून वयतात आनी आमी सगळे पिशे जावन हेका वोट करून वयतात. ह्या फावटी हें जावपाना. आनी सगळे मडकयकार तशेंच बांदोडकार शिकलेले आहा, हे कितें केलें तेण्यांचे पयलीं. आयज भुरगे बेकार आसा आनी खंय तरी डिप्रेशनान वचोन ते नाकटे व्यसनाक लागला. आनी आयज तुमी ताका तो धडो शिकोवंक जाय. आमी मडकयकारांनी ताका धडो शिकोवंक जाय. एक कसले लायसन घेवपाक हेंकां पयशे कित्याक दिवपा जाय. आमी वयता लायनी रावप उबे, हेंगेले कोणे पयशे दिना म्हणून हेंकां कोणाकूय जाल्यार कसली गव्हर्मेंट जी ऑफिसां आसा तितून गेले आमची टायमार केन्नाच कामां जायना. तुमी केन्नाय नोट करा. एका फोन कर तेका फोन कर मातशें कर म्हणून ही सिस्टमूच चालू दवरल्या आनी तीच खंय तरी काबार करपा जाय. एक सामान्य मनशाक खंय तरी न्याय मेळपा जाय. आयज तुमी चिंतीत तुमच्या घरां एकट्या कोणाक गव्हर्मेंट जॉब दिलो म्हणून हेजो अशें चिंतनाका की आपल्या धवळीकरान कामां लायला. तेजें कर्तव्य तें कित्याक आमी ताका निवडून दिल्लो आमच्या गांवचो विकास करपा लागून. पूण तो खंय तरी विसरला गांवचो विकास योग्य पद्दतीन करना. आमी जेन्ना गांवां दारान लोकांचे भोंवले, लोकांले दुख्ख आमी जाणून घेतले, ते कितें भोगतात तेंचे दीस कितें येयल्यात ते. ह्या कोविडा टायमार तेंच्यांनी एक 10 रुपयाचे गोड साकर हे 15 जाणां पावता घरान. विचार करा मात तरी. जेन्ना खरीच आमकां गरज आशिल्ली तेन्ना पावना आनी आयज तुमी शिव करता. कसलो शिव हो? प्लास्टिकचो शिव सुद्दां खेळटा तो सुद्दां बरो आसता जात्रेक येता ते, न्ही हो शिव. कितले बायले अशे आसा तेंचे महिला मंडळ चलता. आयज महिला मंडळ चलता. कित्याक लागून चलता? ह्या धवळीकारा लागून चलना. थोड्या कोणाकूय विचारी जाल्यार महिला मंडळ कोणे करून दिलें? धवळीकरान करून दिलें. म्हण धवळीकर कोण? पूण हेजो आमी केन्ना विचार करूच ना. आमकां महिला मंडळ म्हटल्यार सांगलां कोणें कितें करपाचें तें. पूण केन्ना सांगलां बाबा कसले बिझनेस एक्टिविटीज तितून करपा मेळटा म्हणून? ह्या आमदारांनी एकदां तरी आमकां केन्ना सांगलां? जावं तुमकां सांगलां? कितलेशे मडकय मतदारसंघात महिला मंडळ आसा, पूण हे महिला मंडळ फॉर्म जाल्या फक्त हे आमदारां वांगडा भोंवपाक, तेजी खुर्च्यो भोंवपाक, तेंगे बटाटवडे खावपाक. ना तेंकां आमीश दिता, तुजे भुरग्याक कामां लायता आनी कोणाक कामां लायता, ही आमिशां दाखोवन तेंकां आपल्या वांगडा फिरयले गेले वयता. हांव मडकयचो नागरीक म्हणून उलयता आयज. हो खंय तरी म्हाज्या मनान जो राक्षस लिपल्यार तो भायर सरला. हे 4 दीस उरल्या आनी ह्या 4 दिसान तुमी कितें तो रिजल्ट दाखोवपा जाय. हेजी जागा कितें ती तुमी दाखोवप जाय. कित्याक एवरी टायम जशी इलेक्शन जातकीर जो तुमी तांडव तुमच्या मनांतल्यान भायर काडटा तो तुमी आयज काडपाचो गरज आसा. तुमचे भुरग्याच्या फ्युचरा बद्दल चिंतपाची गरज आसा. आयज एक चली मनीस समज 25 वर्सांचे आहा, फुडले 5 वर्सां समज आमी ताका निवडून दिलो जाल्यार 30 वर्सां जातलीं. ऑलमोस्ट 30 तेंकतली. मागीर आमकां कोणाक सैरगत मेळटली? जावं कोण चलो मनीस आसा ताका जातली सैरगत? जॉब ना. कितें करपाचें? जे प्रायवेट जॉब आसा ते सुद्दां हे आमकां दिवपाक शकना. आमी कित्याक म्हणून निवडून हाडपाचें तुमी सांगा. आमच्याच वाड्या वयलो एकटो आसा, तेजे कडेन गाडयेचे इन्शुरन्स भरपाक पयशे नाशिल्ले. तेजे कडेन. तेणें म्हाका फाल्यां येवन विचारलें आतां. इन्शुरन्स भरपाक पयशे नाशिल्ले. तो एक दुसरे कॅन्डिडेटा फुड्यान गेलो, तेजे कडेन पयशे म्हाका तेणें आयज यो फाल्यां यो परयो यो म्हटलें. त्या मनशान दिवूच ना हेका.
त्या मनशान जो खंयच्या आमदारा कडेन गेल्लो तेणें आयज यो फाल्यां यो पर यो दिवच ना, दिले कोणें भलत्यानूच. पूण तो आजून तेजो शिव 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 करून प्रचार करता. पिशान काडल्या, अक्षरशः पिशान काडल्या. हे शिवाचे नाद लावन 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 खंय तरी आपल्या पांया कडेन हांकां दवरला आनी हे सुदरपाचें ना. तुम्ही भुरगे जे यंग जनरेशन आसा आपल्या आवय बापायक शिकया, सांगात. आज म्हारगाई वाडल्या म्हणटा तुम्ही, पूण ह्यो पॉलिसीज सारक्यो आमचे खातीर कोणी सारक्यो फ्रेमूच केल्ल्यो ना. आयज हे भायल्यान जे कोण येता जे काम करपाक, आमी म्हणना जे घाटयांचे अगेन्स्ट आसा म्हणून, जे कोण मायग्रंट येता, पूण हेंचे खातीर सुद्दां कितें लेबर पॉलिसीज आसपा जाय आशिल्ल्यो, त्यो सुद्दां ना. आयज आमी एक कंपनीन वयता खंय कामाक जाल्यार आयज 300 ते 400 रुपया, पूण जेन्ना आमी हे जे कोण मानाय आसा, हे मानाय लोकां जेन्ना आमी घरा कडेन कामां हाडटा, हांकां 1000 रुपया एकट्याक दिवचे पडटा. पूण हेंची खंय तरी पॉलिसीज जावपा आयल्यो त्यो सारक्यो जायत ना. आमी खंयच्यान दितले हांकां? आयज पेट्रोल म्हारग जाला. आयज कंपनीक गेल्यार मेळटा 8000 सॅलरी. तुम्ही हेजो विचार करपाची गरज आसा. आनी हो सारको सामको एक निमणो उलो तुमकां, मडकयकाराक निमणो उलो. आमी खंयचे राजकारणी न्ही. तुम्ही जाल्यार राजकारण कोणे कोणे केलें आसतलें, हो व्हिडिओ कोण पळयता पळय तेंच्यांनी सुद्दां थोडे राजकारण कोण एंटर जाले आसतले. आमकां ABCD सुद्दां खबर नाशिल्ली हे राजकारण म्हणल्यार कितें, आमकां कांय खबर नाशिल्लें. पूण जेन्ना हितून एंटर जाले, हे आर्जीन आमी जेन्ना गेले, आमकां कळ्ळें हे कशे तरेन आमकां काबार करता, कशे तरेन आमचे बायल, आमच्या आवयक जावं, आमच्या भुरग्यांक जावं, आमचे बायल मनीस कोण आसा तांकां कसो तेंचो फायदो करून घेतात आपल्या फायद्याक लागून, आपल्या स्वार्थाक लागून. हे आमचो कोणाचो डेव्हलपमेंट करपाक येयलो ना. हे डेव्हलपमेंट करपाक येयलो स्वताच्या चड्याचो आनी आपल्या गांवांत जे कोण कितें आसा तांकां बिस्किटी उडोवपाच्यो, आनी कांयच हे करपाक येवना. आयज हे सगळे आमदार तांकां खंय तरी आयज धडो शिकोवपाकूच जाय. तो पळयन तांकां आयज भंय पडपाचो ना. कित्याक आमी तांकां प्रत्येक टायम तांकां निवडून दीत येयले आनी तांकां मोद मारला. आयज कोणाच्या दारान सुद्दां भोंवलो तो ताका मोद मारला, आपल्याक फरकूच पडना म्हणटा. पूण आयज तुमी ताका दाखोवं जाय फरक पडना, आमच्या दारान येना. पूण आमच्या दारान जे कितें आमचे प्रॉब्लेम्स आसता हे अंडरस्टँड करपाक कोण आसा? तेजो भाव, तेज्या भावाक वोट करता तुमी? तो रिटायर्ड जाल्लो आसा, तो तुमच्या फाल्यां बऱ्या पावतलो काय तुमी फाल्यां धांवतले खंयचे सरपंचा फुड्या आपल्याक हें जाय तें जाय? हो सरपंच तुमकां फाल्यां फाट करतलो, तुमी खंय वयतलीं? तुम्ही ताका जाली 20 वर्सां ताका तुम्ही वोटींग केलां, तुम्ही कोणाक रिणान ना ताका. तो आयज सांगता तूं अमक्या वांगडा भोंवत जाल्यार आपल्या दारां येवपाक गरज ना. तेच्या दारां वचपा जाय तरी कित्याक कोणा? आयज ह्या कॅन्डिडेटा वांगडा भोंवत, तेजो कोण एक लेंबडो आसता तो वचून सांगता तो अमके कडेन फोटो व्हरोन दाखयता. आयज म्हाजे वांगडा जो कोण आशिल्लो तेजे सुद्दां फोटो व्हरोन ताका दाखयला हांव तेज्या वांगडा भोंवतालो म्हणून. तुमी ही सिस्टम आयज गांवच्यान फुटाफूट घालपाक तुमी हें आसा हेका. तुमकां लागून ह्यो गांवच्या गांवांत फुटाफुटी पडटा. हे गांवांत ज्यो झगडी जाता जावं एक दुसऱ्याचे वायटपण जाता कोण घेतात जाल्यार हे आमदाराक लागून जाता. आयज हांव तेजे अगेन्स्ट उलयता म्हणून 10 भुरग्यांक सांगून दवरला म्हाजे वांगडा भोंवनाका म्हणून. कित्याक तेजे वांगडा भोंवत जाल्यार ताका जॉब दिवपा ना, ताका पत्रे दिवपा ना, ताका रेंव दिवपा ना, चिरे दिवपा ना. खंयचोय यो आमदार दारान आक्वेशन करतलोच, जावं BJPचो जावं काँग्रेसीचो, जो खंयचो कितें केला तुमी इतले वर्सां रावन आनी मुखार करतले म्हणून खंयच्या आशेन तुमी सांगता. आयज तुमचे दारान परत 3 दीस उरल्या. हे 3 दीस नाल्यार 2 दीस तुमच्या दारान येतले. हांकां डायरेक्ट सांगा आमी तुमकां वोट करता, आमकां एक प्लॉट दिया म्हणून. आमकां एक प्लॉट दिया, भुरग्यांक एक 3-4 लाख रुपये दिया, आमी तुमकां वोट करता म्हणून सांगा. पळया दिता जाल्यार एक एकट्याक. हे तुमकां 500 रुपये दिवन एक करोडांनी हेंच्यांनी सगळे हें करून दवरले. हेंचे पिळग्यांतली पिळगी
सुद्दां खावपाक आसा ती. पूण आमी विचार करना. हे आमदार म्हणले आमदाराचें काम कितें, आमदार कसो आसचो. आयज कंपनीनी सुद्दां कोण येता हे सगळे भायले येवन रावतात हांगा. आमी रुमांनी तांकां एक सवाय रूम दिता, पूण ते आयज कंपनीनी खंय तरी हायर सॅलरी तांकां दिली गेली वयता. पूण आमी गेले जाल्यार आमकां आमचे कडेन टॅक्निकल स्किल्स आसूं नाल्यार कसलेंय शिक्षण आसूं, आमकां पॅकिंग नाल्यार प्रोडक्शनाकूच घालता. पूण जेन्ना फिक्स करपाचो कोणाक टायम येयलो तांकां ब्रेक दिता, घरा कडेन बसयता. ते तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. पूण ह्यो कंपनी कोणाक लागून आसा. आयज हे कंपनी सेटअप करता मडकय परिसरांत, जावं गोंयचे जमनीर आयज हे सेटअप करता येदे व्हडले कंपनी. उदक आमचे गोंयचे यूज करतात, लायट आमची यूज करतात, उदक आमचे यूज करतात, सगळी गजाली गोंयची यूज करतात. पूण जो एम्प्लॉयमेंट लागता तो गोंयच्या लोकांक कित्याक ना. हेंची इंटरव्यू जाता पुण्याक, जावं दिल्ली जाता. हे दिल्लीच्यान हांगा येवन हिंदी उलयता थंय, आनी आमी हेंचे अंडर काम करचें पडटा. हॅरेसमेंट जाता आमच्या लोकांचेर. 2 ते 3% भुरग्यांक एक बरे जॉब मेळ्ळे आसतले, पूण ते सुद्दां कशें खूब वर्सां रावन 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 तेंचें इन्क्रिमेंट जालां आसतलें, तांकां प्रमोशन जालां आसतलें. पूण हे डायरेक्ट येता, हेंचे कडेन शिक्षण आसना, कांय आसना, हे डायरेक्ट HR जाता, मॅनेजर जाता. कशें तुमी विचार करपाची गजाल आसा. आयज आमी म्हणटा स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट तुमी मडकय दवरुना. आमकां स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट जाय. स्ट्रॉंग म्हणल्यार कसो, पयशे आसून पयशे जाय. कोण आमदार रावतलो जाल्यार काय तेचे विचार बरे जाय. तो खंय तरी एक भुरग्याक खंय तरी जॉब दितलो, ताका खंय तरी बऱ्या कामाक पावतलो, तेजे घरा कडेन कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते अंडरस्टँड करून खंय तरी विधानसभेन मांडटलो. काय तुमकां असले जाय हे पत्रे दिवपी, हे चिरे दिवपी, तुमी कसली कामां घेवन गेल्यार ती टायमार जावपाची ना, असले जाय तुमकां. तुमी स्ट्रॉंग म्हणल्यार सांग म्हाका कितल्याच जाणांनी म्हटल्यार तुमी मडकय दवरपा जाय आशिल्लो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट. स्ट्रॉंग म्हणल्यार कसो, स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट म्हणल्यार कसो सांगपाचें तुमी. आयज आमचो एक उद्देश मेन आसा. हांव म्हाजो गांव राखपाक खंय तरी मुखार सरला, आनी आमच्या गांवच्याच लोकांक समज हें पडोन गेल्लें ना जाल्यार तांकां हांव कांय सांगपाक शकना. आयज खंय तरी एक गांव राखतलो जाल्यार आयज सनातन संस्था असल्यो ह्यो संस्था आमच्या गांवांत हाडून दवरल्या, तेजेर कोण आवाज करना. हांव एकटो आवाज करता. हांव भितर पडल्यार सुद्दां भिना. म्हाजेर ऑलरेडी हेंच्यांनी कितें कितें घातलेलें आसा, पूण ते सुद्दां हांव फाटीं सरना. विचार करा. तुम्ही जॉब ना म्हणटा, पूण हेजे मुखारलो प्रश्न चिन्ह आसा आमच्या मनाचेर, कोणा वोट करूं. तुमी डिस्टर्ब जाल्ले आसा आतां. हे आमदारांनी जावं जे कोण तेजे वांगडा भोंवता तेंच्यांनी तुमच्या मनाक घालून दवरले आसा तुमकां जॉब दिवपाना आनी कितें दिवपाना. हे मनांतल्यान काडून उडयात आनी तकलेन एकूच विचार हाडा. एक कोण तरी बरो आमदार एक मडकय निवडून हाडटलो आनी ती खंय तरी एक मडकय साल्वार करतलो. जावं आमचे खंय तरी रस्ते, जावं खंय तरी एक सरावंडींग एरिया खंय तरी बरी पळोवपाक मेळटली, जावं आमचो खंय तरी एक उदरगत जातली घरान. हे विचार हाडा तकलेन. समाज, रिलीजन हे खंय तरी कुशीक दवरा. ह्या रिलीजनाचेर हे सगळे हे पॉलिटिक्स करता सगळे. आनी जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां ते गेले आसा, हे अमकेच कॉन्ट्रॅक्टर आसा, हे सुद्दां खंय तरी स्कॅमर सामके म्हणपा म्हणल्यार. हेंच्यांनी खूब कडेन कॉन्ट्रॅक्ट घेतल्या पूण तिथं अर्दे कडेन कामाच जाल्ली ना, जाल्यार सुद्दां अर्धवट. आयज दुर्बाट गेलो जाल्यार थंय पळोवपाक शकता. आगापूर चला त्या सायडीन पळया किती उदरगत आसा. तो एक व्हडली बस वयतली जाल्यार वायरी घेवन वयता.
ही उदरगत केली तेणी. रस्त्या पळोवपाचे हेच ना न्ही. मडकय गेलो त्या सायडी वयले सायडीचे जे कॉमुलदार जागा थंय झोपड्याच्यो झोपड्यो बांदून दवरल्या. आमराई कॉलनीन वचोन पळया कसली बस्ती जाल्या ती. केन्ना गेल्यार ते कोणाक वळखपाकूच ना तुमी. आनी असली हितून ही हेंच्यांनी आपल्या फायद्या लागून खंय तरी वोटींग करून घेतलें. आनी जेन्ना आमी हेका म्हटलेलें हेंका हो कायदो पास करपाक दिलो तेका लागून ही आपली वोटींग बँक खंय तरी काबार जातली म्हणून हे कायदो पास करपाक रेडी जावना जालें. तुम्ही विचार करा, जी चली भुरगीं घरा कडेन आसा बेकार, तुमचें शिक्षण जाल्लें आसा, पूण हेंच्यांनी तुमचे खातीर कसल्यो पॉलिसीज केल्या. जावं एक चली मनशाक खंय तरी कामां वयतले जाल्यार हेजेर विचार करा. कितें केलां तुमकां लागून. पूण आमी सांगता ते तांकां वोट करता. कोण पंच येता दारान आनी सांगता बाबा अमक्या वोट करा, आमी पात्रांव रावला, पात्रांव काडया मुखार. पात्रांव कितें केलें तुमी 20 वर्सां रावन कितें केलें. हे 20 वर्सान आमचे मडकय मतदारसंघात सगळे लाचार करून दवरले न्ही. सगळ्यांक लाचार करून दवरल्या. ही सिस्टम खंय तरी बंद करपाक जाय. खंय तरी हे जॉब हेंकां आमच्या लोकांक मेळपाक जाय. तांकां खंय तरी एक मनांतल्यान आपूण काम करतलो, आपूण जोडटलो, आपूण खंय तरी आपली फॅमिली पळयतलो. ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना तुमकां मेळटल्यो तुमी वयतले तेच्या दारान. एक बरी सॅलरीचो जॉब तुमकां समज खंय मेळ्ळो, प्रायवेट जावं हे समज तुमकां मेळटा जाल्यार तुमी तेंच्या दारां वयतली. पूण हेंकां हें करपाचें ना. आयज कितलीशीं तशीं कॅन्टीनां आसा जी मडकय इंडस्ट्रियल लायनीन आसा. ह्या कॅन्टीनांनी सुद्दां एक जी कॅन्टीनां कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसता ही सुद्दां हे भायल्या लोकांक दिता. सो ही महिला मंडळां सगळ्या प्रत्येक गांवांत दिल्ली जाल्यार खंय तरी आयज तांकां खंय तरी इन्कम जनरेट जावन येतले. तेंगेली फॅमिली खंय तरी आयज बरी सुखी आसता आशिल्ली ना, हेंच्या दारां वचपा नाशिल्ली. पूण हेंच्यांनी हे करूनच दिवना. कितलेशे बिझनेस ऑपॉर्च्युनिटीज आसा हे बायलांक लागून दिवपाक, पूण हो सरकार जावं हे चिंटू पिंटू मडकयचे कोणाकूच मुखार सोरो दिना आपले शिवाय. आपुणूच व्हडलो म्हणटा. आनी तेजे वयर नाचता हे सरपंच पंच हे लेमडे. वचन आनी पळया वयर दोंगर कितें केला तो तेंच्यांनी. फॉर्मागुडयेर चला, चिरपुट्यान चला, शापूर चला, थंय पळया स्क्रॅप यार्ड कशी भरून दवरल्या ती. लिगल आसा इलिगल आसा ते धवळेक आनी स्क्रॅप यार्ड करून दवरला. कोणा लागून दवरलं तें. कोड लागतो तो फक्त आरजीकूच लागता, हेंका लागना, दुसऱ्या पार्टींक लागना. काय इंडिपेंडंट रावता तेंकाय लागता, हेंका लागच ना काय. हे आपल्या जाय तशी गर्दी करून भोंवतात. काल आमचे कोण थंय उबे रावले तेंगे व्हिडिओ काडून घेवन गेल्या. पूण जेन्ना बेताळवाड्यार हेंगेला हांवें कॅम्पेनींग इसी काडून थंय दाखयल्लें हेंकां, हांवें फ्लायींग स्क्वॉड हाडून दाखयल्ली, तेजेर हेंच्यांनी कांयच एक्शन घेवना. हे 15-20 जाण 50 जाण सुमार थंय भोंवताले हे एमजीपीचे. इमोशनली फुल्स जावं नाका हेंच्या उतरांनी. हे कांयच करपाचें ना. जी सिस्टम आशिल्ली तशीच चलतली. तुमकां आपल्या फॅमिलीक समजोवन सांगपाक जाय. आयज खंय तरी तुमी ह्या फोटींग उलोवन ह्या 20 वर्सां तेंचेर तुमी विश्वास दवरूं शकता जाल्यार आयज न्यू पार्टी फॉर्म जाल्ली आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स फुटबॉल सिम्बॉल. ही न्यू पार्टी फॉर्म जाल्ली आसा, हेंचेर तुमी विश्वास कित्याक दवरूं शकना. हे आमदार आमकां खूब फोटोवन मेकळे, आयज यो फाल्यां यो परत हे तुमी तेगे तोंडाच्यान आयकलात आसतलें. पूण ही उतर घेवन सुद्दां तुमी तेकाच निवडून हाडटा. कितें म्हणून ताका कसलो मॅग्नेट लायला म्हण खबर ना. हेवूय सांगलां हांव हेज्या वांगडा भोंवला. जे पयलीं तेजे विचार आशिल्ले
ढवळीकाराचे जे पयलीं विचार आशिल्ले त्या विचारांचेर सुद्दां हांव चल्ला, तेजो प्रचार केला, तेजे वांगडा भोंवला. पूण हेजो अर्थ न्ही तेज्याच वांगडा रावतलो. जेन्ना तेणें आपलो विचार बदलले, लोकांक सारके कितें जाय त्यो गजाली सारक्यो मेळना, तेजे वांगडा रावन फायदो कितें? कोण गोंया खातीर बरो करतलो, गांव कोणालो साल्वार करतलो, जावं कोणाले घर उद्ध्वस्त जाता ते खंय तरी तांकां सपोर्ट करतलो, ताका तुमी सपोर्ट करपाची गरज आसा. पूण आमी हें करिना. कित्याक करना? हे आमच्या दारान येता आनी आमकां फोटिंगपणां सांगून आमकां खंय तरी नाका त्यो गजालीन मुखार काडटा. गांवांचे भुरगे इलेक्शनाक देवपा जाय. फुडले इलेक्शन पंचायत इलेक्शन आसतले, यंग भुरगे रावात इलेक्शनाक, आनी ह्या ढवळीकाराक जाल्यार दारान घेवं नाका परत. वो भावा धाडटा, आपल्या फॅमिलीक धाडटा, या पंचाक धाडटा, आनी कोणाक धाडटा, हांकां दारान उबी करून घेवं नाका. आतां येयले जाल्यार सुद्दां ते क्वेश्चन करा तांकां, तूं कितें डेव्हलपमेंट केलां काय म्हणून. ताजो भाव आपल्याक खबर ना म्हणून ढवळीकारा हाडा सांगा दारान. तो गोविंद गावडेन ताका एक्सपोज करपाक येयलो, केलो लास्टाक सेटींग मरे सगळें. विचार करनाका तुमकां न्ही जॉब मेळटले म्हणून, हे तुमकां जॉब दितले म्हणून. दिल्यार सुद्दां तुमी सांगता कॉन्ट्रॅक्टाचेर परत मारतले. जे कोण म्हाजे वांगडचेच आसा ते त्रास काडटा ते हांवें पळयल्या, ते रडटा ते पळोवपाक म्हाज्यान जायना. आनी हांव तसलो भुरगो न्ही हे गेले दारां वचोन म्हाका लागून जॉबाची भीक मागपी. हांव कसलेंय काम करून सुद्दां हें करपाक शकता. म्हाका तेजी हांव हेंवूय सांगता, चप्पल काडून मारपाचें म्हाजे ढवळीकाराला दारान दिसलें जाल्यार मुखार सुद्दां तुमकां. आयज खंय तरी हो म्हणजे मनांतल्यान राग हांव भायर काडटा. हांव असो केन्ना दितलो टायम हांव लायव्ह केन्नाच उलोवना, पूण आयज हांव उलयलो खंय तरी मनांत तिडक आशिल्ली. जो आमदार आयज आमच्या गांवांतले गांव काबार करता, एक फोनाचेर आमचे सगळो गांव ताका नांवां सांगता गांवची, आमी तसले मनशाक सपोर्ट करता आयज. ह्या आमदारांनी आमच्या गांवाचे गांव काबार केल्यात, ह्या आमदारान केल्या. पंचायतीन गेल्यार कसले डॉक्युमेंट सारके टायमार मेळना मागल्यार तांकां सांगलेले कितले ते इलिगल एक्टिविटी चलता म्हणून, जाल्यार ते कांयच एक्शन घेना. ते सारकी घेतल्या ना म्हणना बंद उडयले, परत जाले स्टार्ट. कितें केलें व्हडलें? तुमकां एकूच सांगता, यांच्यानी आमकां पिशान काडल्यात एक TMC वांगडा युती करून. आयज TMC आहा, पूण हे TMCचो एकूय हें येना. गे उतरान बरोवन दवरा म्हाज्या नांवान, निखील कवळेकारान सांगलां म्हणून. TMCचो एकूय सीट येना म्हणून. हो जेन्ना येता तुमकां 5,000ची कार्ड दिल्या पळय न्ही, ती चुलींक घाला व्हरोन. कांयच फायदो येना. हो दितलो तुमकां 5,000, दारांक येता तांकां 200 रुपया दिना सारके, परत 3-3 दिसांनी आपयता. इन्स्टॉलमेंट दिता. कोण शिक्षणा खंय आपल्या एडमिशना लागून एक दारां वयता तांकां सुद्दां इन्स्टॉलमेंटाचेर दवरता. आनी तो तुमकां राखतलो ह्या मुखार? आयज आमच्यान खंय तरी आमच्या भुरग्यांक शिकयतले जाल्यार सुद्दां ताकद उरलेली ना. कित्याक आमकां लाचारीची संवय जाल्या. आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवपाक सुद्दां आमच्यान कापस्ताद ना. विचार करा तुमी खंयच्या लेवलाचेर ही लाचारी पावली ती. थोड्यांकांनी बायलांक पिशान काडून दवरल्या. ती पात्रांव असो पात्रांव तसो, पात्रांव आमगेर येयलो माराण मारता दारां येयले म्हणटकीर. पालखी सुद्दां दारां येयल्या मान्नेसो, पूण तो येयल्या मारता. आयज हो टायम तुमचो आसा, मडकयकाराचो टायम आसा. नवदरकेक नमन करून तुमी वोटिंगा दिसा वयचे 14 तारखेक बहुमूल्य संख्येन आर्जीक निवडून हाडची. हांव तुमकां प्रॉमिस करता. जे हांव शांतादुर्गेच्या पांया कडेन जल्मला थंय रावन तुमकां प्रॉमिस करता, गांवांत आमचे विकास जातलो. जे आमच्या भुरग्यांक, जे आमच्या जाणट्यांक केन्नाच जावना तें घडोवन येतलें. आमचे मडकय आमकां पळोवंक मेळटली ह्यो गजाली. ह्यो तुमकां पळोवपाक जाय की नाका काय, हीच लाचारीन मरपाक जाय हो तुमी विचार करपाचो आसा. हे 3 दीस आसा, हे 3 दिसा न्हिदलेले कडेन सुद्दां विचार करात. तुमकां कितें फायदो जालो त्या आमदारा कडल्यान.
कितें फायदो जाला? आयज कसली NOC मागतले जाल्यार सुद्दां आमकां हेंची भीक घेवची पडटा. उरलं कितें? कसली आनी उदरगत करपाक सोदता? सांगपाचें ढवळीकरान येवचें आनी बसचें म्हाजे फुड्यान, हांव बसता तुजे वांगडा. तुवें सांगचें म्हाका तूं कसली उदरगत करपाक सोदता ती. मठ हाडपाचें काय प्लॉट विकपाची? प्रत्येक कडेन हे चमच्यांक सुद्दां खबर आसा हेणी खंय खंय जागे घेतल्यात, कोणाच्या नांवार केल्यात आनी कोणा विकल्या ते. एक कोणा एक सामान्य मनशाक जागो घेतलो जाल्यार म्हणना MGP कितें आहा MGPन? कितें केलां तुमकां लागोन? तुमच्या घरा लागोन कितें केलां? तुमची 20-30 वर्सांची घरां आसा तशीच आसा. कितें बदलाव जाला? कितें मेळ्ळां तुमकां? विचार करा. एक खंय तरी तुमकां तकली दिल्या, तकलेन विचार करा. हेणें आपल्याक कितें दिलं जाल्यार पयशांची उलयनाका. जागो दिलो जाल्यार पळय विचार करा. जो आमचो रायट, जे कमुलदाद आमचे जागे आहा, हो रायट आमकां दिला केन्ना? आमकां मुखार काडला घेवपाक? हो वाडलो कित्याक लागून रेट हेंचो? हेंच्यांनी भायल्या लोकांक हाडून हांगसरली उमेद दिल्या ही जागे आमची इतले सवाय मेळटा घेया म्हणून येवन. आमी घेवपाक वचना न्ही कोण? आमचे कडेन जॉब ना जाल्यार आमी घेतले खंयच्यान? हांव परत एकदां सांगता, आमकां ह्या पॉलिटिक्सान आमकां ज्ञान कांयच नाशिल्लें. जेन्ना आमी हितून येयल्या हे खंय तरी आमकां हेणें कशे तरेन आमकां काबार केले. आमच्या आवय बापायक, हांव म्हाज्या आवय बापायक ब्लेम करता. म्हाजी आवय बापूय हेज्या दारां वचनाशिल्ली, हेगे प्रचार करपाक वचनाशिल्ली जाल्यार आयज हो खंय तरी आमच्या मुखार दिसपा नाशिल्लो. पूण ती मिस्टेक हांव म्हाजी मुखारली पिळगी घेतली. जावं आमच्या घरांनी कोण धाकटी भुरगीं आसा तेंचेर येवपाक दिवपाना म्हणून हांव आयज भायर सरला. फाल्यां तेंच्यांनी आमकां क्वेश्चन करपाक जायना. जेन्ना एक खंय तरी एक क्रांती घडलेली तेन्ना तूं खंय आशिल्लो काय म्हणून? तुमच्या मनात विचार करा. तुमी सुद्दां केन्नाय विचार करता आसतलीं. आपल्या आवय बापायक तुमी विचारता आसतलीं तुमी खंय तरी जागो हाडून दवरलेलो जाल्यार आयज आमकां घर बांदूंक मेळटा आशिल्लें म्हणून. पूण हेच क्वेश्चन फाल्यां आमची मुखारली पिळगेची जी भुरगीं येतलीं ती विचारतलीं. सो तुमचे कडेन आन्सर आसपाना तांकां दितलो जाल्यार. हो व्हिडिओ सबंद गोंयकारां लागून आसा. आनी 40 कडेन जे आमचे उमेदवार उबे रावल्या हे सामके सादे भुरगे. हेंकां कसलोच हें ना. हे सादे भुरगे इलेक्शनाक रावले. हेंकां तुमी सपोर्ट करपाची गरज आसा. हेंकां मुखार काडपाची गरज आसा. हे तुमकां लागून वावरतले. 100% देवाचो आशिर्वाद तेंचे वांगडा आसा आनी हे तुमचे खातीरूच वावरतले. पूण आयज जे कोण लोबो ना तेगे बायल खंयचे BJP काँग्रेस करून रावल्या पळय न्ही, हे गोंय राखूं रावना, हे स्वता राखपा रावल्या. तकली यूज करा. फोण्या बाजारान वचोन पळया केन्ना कितले गोंयकार दिसता बसलेले तुमकां. वचत जाल्यार बंगाला पावल्या काय दिल्ली पावल्या म्हणून कळना. तो आनी पयर कोण तो खेत्री काय खेजिरी तो कोण तो तेणें कॉल हें धाडला म्हाका, व्हिडिओ धाडला. निखिल कवळेकर कैसे हो तुम. हेजो बापायचो फार कोणाकूय फोन धाडटलो, मेसेज धाडटलो. हे काबार करपाक येयल्या गोंय आप हे आनी कोण कोण येयल्या पळय न्ही हे आमचे जागे केन्ना काबार करतले कळपाक सुद्दां ना आमकां. हे लायट फुकट दितले खंय. म्हाका जितले खबर आसा तितले आमच्या रामनाथी गांवान, वारभटान, कोवळ्यान, कपलेश्वरी, धवळे कितलेशे भुरगे म्हाजे वांगडा खेळटाले जावं अजुनूय आसात. पूण आयज तांकां पळयला तेंची परिस्थिती कितें ती पळयल्या. ते बेकार आसात, तांकां सारको जॉब ना. जेन्ना हांकां बुतार बसपाक मनीस जाय पडटा तेन्ना तेंची याद जाता हांकां.
जे काँग्रेस येता कोण 200 रुपया दिता 300,000 दिता पूण तेन्ना तेंची याद जाता आनी हे आमी उमेदीन 1000 घेता तेंगेले. नो प्रॉब्लेम घेया पूण वोट हेंकां करनाकात. हेंच्यांनी आमकां लुटले अक्षरशः. वोट करप ना हेंकां वोट करीत जाल्यार त्याच आमकां हितून पांय दवरचे पडटलो जे पयलीं दवरून येयल्या आनी तशेंच आमी उरतले. आयज खंय तरी हो बदल तुमी घडोवन हाडटले. खंय तरी एक गोंय राखपाक तुमी मुखार सरतले अशी एक म्हाज्या मनान एक आस आसा. आयज खंय तरी फुटबॉल निवडून हाडपाकूच जाय. हो आनी आमकां लास्ट चान्स आसा. खंय तरी एक बदलाव हाडटलो जाल्यार खंय तरी एक भुरग्यांक एक खंय तोंड दोळ्या कडेन हाडून तरी अशें दिसता कितें तांकां कितें नाल्यार कितें करून दिवपा जाय. जी शिकवण आमी तांकां ल्हानपणान शिकयता ती मरस पर्यंत विसरना. ही मना हें करून दवरात. जी तुमी समज आयज परत त्याच आमदाराच्या दारां वयतले तुमी भुरग्यांक तेच शिकयतले बाबा आपल्या भुरग्यांक तेच्या दारान वचपाचें, अर्द वर बसपाचें, 2 वरां बसपाचें आनी जे हातीर उडयता तें घेवन येवपाचें. ही विचार तुमी करपाक जाय. आमची कितलीशीं अशे बिझनेस करतात, कितल्योश्यो बायलो बिझनेस करतात, कपडे शिवतात, उजवाती करतात, जावं कसले वेगवेगळे तरेचे बिझनेस. हेंचो केन्ना बिझनेस एडवर्टायजूच जावना सारको बाबा ती अमके करता म्हणून तेंचो हेणें खंय तरी एक तांकां कितें ना कितें करून दिवपा जाय आशिल्लें. हें कांयच ना. देवळां वयता जाल्यार फुलां कोण विकतात तांकां 50-50, 100-100 रुपया दिले म्हणटकीर जालें. हे पात्रांव करून तुमी माथ्यार बसयला. हेका पात्रांव करूनच देंवया सकयल ह्या टायमार. हे 3 दीस आसा तुमचे कडेन तुमचे फॅमिलीक. पूण हांव तुमचे कडेन एक नमन करता तुमकां. तुमचे सगळे गोंयभर खंय खंय फॅमिलीज आसा तुमची प्रत्येकाक फोन करात, तेंची खबर घेयात, तांकां सांगात खंय तरी ह्या फावटी क्रांती घडोवन हाडूं जाय, खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी खंय तरी निवडून हाडूं जाय. तुमी हांकां फोन करा सगळ्या फॅमिलीक आनी तांकां तुमी रिक्वेस्ट करा ही खंय तरी आयज बदलाव घडोवंकूच जाय. आयज हें जायना जाल्यार आनी केन्नाच विचार करनाका तुमी. आमी आसा तशींच उरतलीं आनी परत आनी हें येवपाना. जे अगेन्स्ट कितले जाण उलयता, कोण लेंबडे जावं आनी कोण आहा ते उलयत रावतले. कोविडा टायमार जेन्ना खरी गरज आशिल्ली, खंय लिपलेले चमचे जे चिरे घेवन लोकांक आमीश दाखोवपा वयता ते आमी आर्जीन लोकांक थंय जेवण दिलां, जावं तेंचे आमी थंय सॅनिटायझींग केलां हॉस्पिटलां भितर वचोन. तेन्ना खंय आशिल्ले हे. आमकां गोंयकार इम्पॉर्टंट आसा, हांकां पयशे इम्पॉर्टंट म्हणून कोण भायर सरना. लेंबडे आमकां फोन करी आमच्या घरा मातशें सॅनिटायझींग करा म्हणून. हे धवळीकारा लेंबडे सुद्दां आमकां फोन करी आमच्या घरान सॅनिटायझींग करा मातशें म्हणून. पूण आतां न्ही शिव करून भोंवता. आडो उडोवपा हे शिव आतां ह्या फावटी कांय उरोना. हो दांतपाडो शिव. क्वेश्चन करपाक शिका आमदाराक, तुमच्या पंचाक, तुमच्या सरपंचाक क्वेश्चन करात. आमच्या गांवान लायटी पेटना कित्याक रस्त्याच्यो. तुमी निवडून दिता तांकां. गांवची उदरगत म्हणटात न्ही. क्वेश्चन करा. ही लायटी हांगा एक पेटना आनी तूं ताका दारां घेवन आमचे येयला.
आमच्या गांवां उजवाड ना, आनी तूं मागीर आनी कसलो उजवाड करतलो? कसलो उजवाड करतलो? जो गांवचो कचरो आसा तेजेर तुम्ही काय करू शकना, आनी गांव कशें तुम्ही साल्वार करतले? लोकांनी मरपाचें वास घेवन तो मलेरिया जावन मरपाचें? आमी निवडून दिल्या हे पंच सरपंच आसा पळय न्ही, हे भोळे अक्कल शुन्यांचे कडेन कसलेंच ज्ञान ना. एक सादी एक ABCD हांकां खबर ना हेजी, तसले आमी निवडून दिल्या हांकां. आनी हांकां तुमी जागो दाखोवपाकूच जाय, हेंची जागा तुमी दाखोवपाकूच जाय. आतां रोखडेच ह्या नंतर पंचायत इलेक्शन जातले, हांकां पयलीं तेंची जागा दाखयात कितें ती. कितले तुमच्या दारान येता हे पंच सरपंच? जो मॅनिफेस्टो आहा तो तुमकां सगळ्यांक पावलो आसतलो. कोणाक पावना जाल्यार सगळ्यां कडेन घरान पावतलो, हे 3 दीस भितर पावतलो. तुम्ही सारको हें करा, अंडरस्टँड करा. हे दुसरे पार्टी भशेन तो मॅनिफेस्टो न्ही. विजन डॉक्युमेंट जो केला एक खंय तरी आमच्या गोंयकारां लागून केला, जो आमचे एक गांवचे लोकांक जावं आमचे कोण गोंयकार आहा तांकां ह्यो गजाली दिसतल्यो. अशी न्ही कितें काँग्रेस BJP ह्या पयलीं ते तुमकां हाडून दिताले, तेजे कोण ब्रीज बांदता म्हणटा, कोण 24 तास उदक दिता म्हणटा, सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणटाले. हे तसले तेजेर काय ना. आयज आनी रिसेंटली भितर हेणें CMान म्हटलें कितें 3 सिलिंडर कितें फ्री दितलो म्हणून. ह्या एकूच सिलिंडराचो 1000 रेट पावयला आनी 3 आनी सिलिंडर फ्री दितले तुमी. उदक फ्री दितले म्हणटा फाटल्या दिसांनी. सो इतले हेंचे हितून तुमी हें करनाका आनी विचार करनाका. हो लास्ट चान्स आनी निमणो उलो तुमच्या खातीर, आनी लास्ट चान्स एकूच लागून हो तुमी आर्जीक लागून दिवचो. ह्या तुमी आमदारांचे विश्वास दवरून तुमी तांकां वोट केले तुमच्या घरान, ना जाल्यार तुमचे कोणाकूय फायदो जातलो म्हणून, खंय तरी जॉब मेळटलो नाल्यार कितें मेळटलो म्हणून, हितून भितर कांयच मेळना. सो आयज तुमी एक निमणो चान्स तुमी हो आर्जीक लागून दिवचो आनी आर्जीक खंय तरी तुमी निवडून हाडचें. आनी आमचो सुद्दां आमदार आसतलो तो हेंचे भशेन आसपाना. जेन्ना गांवांत जात्रा जाता, कॅलेंडराचेर डेट पडटा, तशी आमची म्हयन्या डेट आसतली, अमके वाड्यार आमचो आमदार केन्ना आसतलो हे आमी तेजेर हें करतले. आमदाराचें काम गांवांनी भोंवप आसता न्ही, व्हडले व्हडले गाडयो घेवन देवळांनी बड्डे पार्टेक आनी खंय भोंवपाक. आमचो आमदार आसतलो तुमच्या गांवांत भोंवतले, आमी तेजे वांगडा आसतले. तुमचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा, तुमकां त्रास कसले आसा, हे ताबडतोब तेंचे कितें तरी तेन्नाच सोल्युशन येवपाक जाय. आनी तुमच्या गांवांत सुद्दां कितें जाता हे पयलीं तुमचे हे विचार आसपाक जाय. आमच्या गांवांत कितें जावपाक जाय, तो खंयच्यान रस्तो वयतलो जाल्यार कसो वचों जाय, एक रिटेनिंग वॉल बांदता खंय बांदूं जाय, हे तुमकांच करपाक जाय. पूण हांगा जाता कशें, तो सेंट्रलाच्यान बोट दाखयता, थंय आडो बांद म्हणल्यार बांदलो. पूण 1000 जाणांचे ते ऑब्जेक्शन आसता, पूण तें ऑब्जेक्शन घेवन सुद्दां हे आमदार फाटी सरना. कित्याक एक समजो प्रोजेक्ट पास जाता, हेंचेर कमिशन हांकां खूब मेळटा. आमकां कसलो लोकांक फायदो आसा? आमकां लोकांक फायदो कसलोच ना, पूण त्रास जाता. पूण हे त्रासाचे तांकां पडोन गेल्ले वचना कांयच. म्हाका चुकलो, धवळीकर चुकलो म्हाका. हांव थिवी उरलो आनी खंय तरी धवळीकर चुकलो म्हाका. हांवें चपलाचो हार रेडी दवरलेलो घालपाक, गळ्यान तुज्या चपलाचो हार घालपाक रेडी दवरलेलो आनी तो घालता आशिल्लोच हांव. आमच्या गांवाच्या कोणाकूच तुवें जॉबाक लावना, कोणाकूच तुवें धंद्यान मुखार काडूना, कोणाकूच कंपनीन तुवें अमके जॉब बाबा थंय आसा तांकां तुमी हें करूं ना. हाडून सगळे भायल्या लोकांक थंय भरल्या, तांकां रूम करून दिल्या, तांकां प्लॉट करून विकल्या. थंय कितें चलयलां? जे कोणाक गव्हर्मेंट जॉबात जॉब दिल्या तांकां सांगता, फाल्यां सकाळी तुमी कसले त्रासान पडटले, जावं कोवीड जावन तुमी हॉस्पिटलांत आसतले, हे आमदार तुमचे फुड्यान सुद्दां येवपाना. हें म्हाजें उतर आयकयात तुमी. ना हे पट्टेवाले कोण आसता तुमचे फुड्यान येवपाना. पूण तुमी आयज तेंचो प्रचार करता पळय न्ही, हो प्रचार केलो, तुमकां कितें फायदो जालो फायदो करून घेतलो, पूण हेंचे दारान तुमची फॅमिली घेवन वचनाकात. जे तुमचे आवयक तुमी मानता, कोणें म्हणल्यार कोणें कितें म्हटल्यार तुमी झगडपाक वयता आनी तुमी कशें तांकां तेंच्या दारान धाडटा. लज दिसपा जाय आमकां, लज ही.
तेंचे दारां आमचे आवय बापायक थंय एक जॉबाची किंवा कसली भीक मागपा धाडा, आमकां लज ही. विचार करा, फाल्यां सकाळी तुमकां तेच सिस्टमीन चलचें पडटलें. तुमच्या भुरग्यां लागून भीक मागूंक वयचें पडटलें. वयतले तुमी? जे कोण आजीचे अगेन्स्ट उलयता तांकां खंय तरी तेंचें इंटेन्शन वेगळें आशिल्लें. कितें नाल्यार कितें लुटपाक नाल्यार कितें नाल्यार खावपाक लागून ते जॉयन जाल्ले. तांकां अक्षरशः भायर मारले. आमी सांगलें नाका म्हणून असलें आमकां. जे नेगेटीव मायंड जे आमच्या वांगडा आशिल्ले, तो असो करता तसो करता, तांकां भायर मारले आनी ते आमच्या नजरे फुड्यान सुद्दां नाका ह्या मुखार. जे कोण आशिल्ले ते जे आमच्या अगेन्स्ट आतां उलयता फाटल्यान नाका त्यो गजाली लोकांक सांगता पळय न्ही, जे खरें खरें जी सत्य आहा तें उलोवपाक जाय. अजून खंय टायम जालो ना. जे पट्टेवाले जे कोण आसा ते सुद्दां सुदारपाक तुमचे खातीर खूब टायम आसा अजून. तुमी विचार करा, हो पट्टो काडून उडया गळ्यांचो. आमी तुमकां दुसरे करता तशें आमी करपाना. जो आयज दुसरे आमदारा फुड्यान गेलो म्हणून तुका हो आमदार आपले फुड्यान घेयनाशिल्लो, आमी तसले न्ही. आमकां तुमी आमच्या वांगडा येयल्लो जाय, आमकां खंय तरी गोंय राखपाक तुमचो हेल्प जाय. हे आमदाराक आमी बसोवपाची गरज आसा. हो खूब व्हेरी व्हेरी डेंजरस आसा. आनी ह्या 5 वर्सान नाल्यार आनी खंयचे बाकीचे सगळे हाडटले. आनी 3 मठ जावपा जाय. एक कोवळे त्या सायडीच्यान तेंच्यान ऑलमोस्ट डिमार्केशन करून दवरलेलें आहा थंय. एक महालक्ष्मी आनीक जाला. ते आश्रम जावपाची तयारीन आसा. ही आश्रमां जाली जाल्यार वाड्या वाड्यार तुमकां त्रास भोगचे पडटले. जे आमकां आयज पडटा, हेंची दादागिरी चड चल्ल्या. आयज कसली आश्रम बांदता, ह्या आश्रमांनी आमच्या लोकांक एंट्री ना भितर. पूण भायल्यांक कितें जाता भितर कितें तो कोणाक खबर ना. प्रत्येक टायम आमीच थंय वचून कंप्लेन दिवपाक जाय अमके कडेन पार्किंग परत लागली म्हणून. तुमी कांय करूं शकना. ती प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाली जाल्यार तेणें सुद्दां नो पार्किंग एरिया म्हणून बांदल्या, जाल्यार तुमी कितें एक्शन घेवपाक शकना थंय. आयज आमचो गांव राखतलो जाल्यार आमकां ते दुसरे जे कोण आतां रावल्या ते आयज खंय तरी स्प्लीट करपाक रावल्या. वोटींग जी मतां खंय तरी स्प्लीट जातली आनी जे खंय तरी एक वोटींग जावन विन जावपा जाय ते खंय तरी काबार करपाक हे आमदारानूच कोणाक दवरलेले आसा. तुमी तेंचे हितून बळी पडचे न्ही. जे आयज 3 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान आयज भायर सरल्याक जागे जाल्याक, सो हेंचे भानगडीक तुमी पडचे न्ही. सो तुमच्या मुखार दोळ्या कडेन विजन आहा कितें तें. आनी आयज आमकां हितून कसलो फायदो ना. आयज हांव उलयतां म्हाज्या फायद्या लागून उलयना. हे खंय तरी तुमी अंडरस्टँड जावपाक लागून उलयता. सो सगळे एकठांय येवया, वांगडा रावया, वांगडा चलया, युनायट जावया, गोंय राखुया. आनी येता त्या 14 तारखेक जी आमची काळजांतल्यान जो आमचे वोट आहा तो आर्जी लागून दिवया आनी खंय तरी गोंय वाटोवया. देव बरें करूं. थँक्यू.